मोगाळा आराधन तुका जेसू दयाळा आराधन तुका कृपे सागोरा आराधन तुका येसू बोंदारा आराधन तुका जेसू मोगाळा आराधन तुका जेसू दयाळा जेसू दयाळा आराधन तुका कृपे सागोरा आराधन तुका येसू बोंदारा आराधन तुका उंड्यार रुपार तूं लिपून आसाय दैवीक तुजो मोग वांटून उंड्या रुपार आसाय उंड्या रुपार तूं लिपून आसाय दैवीक तुजो मोग वांटून आसाय कृपेन तूं आमकां नेटून आसाय पवित्र सांगात तुजो दिवून आसाय कृपेन तूं आमकां नेटून आसाय पवित्र सांगात तुजो देवून आसा जेसू मोगाळा आराधन तुका जेसू दयाळा आराधन तुका कृपे सागोरा आराधन तुका येसू बोंदारा आराधन तुका स्वादी जेसू तूं आमचो आसरो तुजे विना कोण आमकां दुसरो स्वाती जेसू तूं आमचो आसरो तुजे विना कोण आमकां दुसरो सोम्या जेसू तूं गोडी बरो तूं आमच्या जिणेचो एक तारो सोम्या जेसू तूं गोडी बरो तूं आमच्या जिणेचो एक तारो जेसू मोगाळा आराधन तुका जेसू दयाळा आराधन तुका कृपे सागोरा आराधन तुका येसू बोंदारा आराधन तुका हालेलुया हालेलुया. Hallelujah, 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 hallelujah. आराधना तुका सम्या, ओगळा तुका सम्या, महिमा तुका सम्या, तुलसी तुका सम्या. Hallelujah, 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 hallelujah. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, परत ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी सर पडल्या. आमचो सोमी आनी सोडवणदार कोरस ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आजर आसा. ह्या उंड्या रुपार तो आमच्या दोळ्या मुखार आसा, पूण नीज जावन तो खरो जिवो देव, जिवंत देव आमचो सोमी जेजू क्रिस्त ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आसा. मोगाळ बाबा आनी भयणी, ह्या घडये त्या सोमयाचें आजारपण आमी वळखून घेवया. आमचे तकले बागावन आमच्या खाल मनाचो मान नमान आराधन ताका आमी भेटोवया. मोगाचें न्हू, आमचो देव, आमचो सोमी, आमचो सोडवणदार आमचे संगी आसचो, आमकां सांबाळचो, आमचे मुखार आसा. त्या सोमयाक आमी नामान करया, त्या सोमयाक आमी आराधन करया, त्या सोमयाची स्तुती आमी गावया. मोगाचें न्हू, ताचे विणे आमकां जिवीत ना, आमची बळवंत सकत तो आमचे खातीर परत ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आसा. तेदून ताचे मुखार आमी सरपडल्या वाचता. त्या सोमयाक आमी नामान करया. ये जेजू क्रिस्ता तूं सर्गींच्या म्हणून ताका आमी उलो मारया. सरपडून तुका नामान करता, आराधन करता, तुजी स्तुती गायता म्हणून त्या सोमयाक आमी गावया. ताजे मुखार आमी सरपडया, आमच्या तकले आमी वागावया. त्या सोमयाचे, त्या देवाचे हाजरपण ह्या घडये ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आमी वळखून घेवया मोगाचें न्हू. आनी त्या सोमयाक आमच्या काळजा मनाचो नामान आराधन ह्या घडये आमी भेटोवया. जेसू क्रिस्ता तो सर्गीच्या सरपडून तुका नामान करता. जेसू क्रिस्ता तो सर्गीच्या सरपडून तुका नामान करता. आराधन आनी वंदन करो जीवन आमचे समर्पिता. आराधन आनी वंदन करो जीवन आमचे समर्पिता. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 मोगान भवन आनी भयणीनो, आमकां सांगात दिवचो, आमचे संगी दीस रात रावचो आमचो बरो गवळी, खरो गवळी, ताच्या शेळयांची जतन करचो सोमी ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आसा. त्या सोमया मुखार आमी आसा. एक काणी वा एक गणीत अशें आसा. एक दीस सबार जण एका विमानार पयन कन्न वेतले खंय. विमान वयर आकासार उबोन आसलें आनी उबोन मुखार वेताना सबार जण पयनी पयनारी त्या विमानार बसून आसले, पयन करनासले. आनी तवळ थंयसर एक कळोवणी, एनावन्समेंट अशें जाता, भायलें वातावरण सारकें ना, मोडां कठीण आशिल्ल्या वरवीं विमानां मारतात, वारें वादळ आशिल्ल्या वरवीं विमान हालता आनी दलता, आनी त्या देखून ह्या घडये विमाना भितर कितेंच थंड पिवन आमी दिवचें ना. त्या देखून तुमी बशिल्ल्या कडेन तुमचें सीट बेल्ट टायट करचें आनी थंयच बसचें, कोणें उरचें नाका. सक्कडी एक पटी भियेले खंय, कावजेले, कितें जाता, कित्याक अशें जालें आनी अशें भियोन कंगाल जावन घट्ट तांचें सीट बेल्ट टायट कर विमाना बरें बसून आसलें विमान मुखार वचून आसलें. दनपार जातना परत आनी एक कळोवणी बैल्या वातावरणांत कितेंच बदलावन जावना तसोच आसा. वारें वादळ आसा, मोडां कठीण आसात, विमानां मारतेत आसात, पयन मुखार वयचें कश्टांचें जालां आनी त्या देखून तुमी उरचें नाका, बसल्या कडेन बसचें. आनी हांग आतां दनपारांय हांगासर कितेंच जेवण आमी दिवचें ना, त्या देखून थोडो वेळ तुमी सुदारचें. अशें सक्कड पयनारी कंगाल जाल्ले देदेस्प जाले कितें जाता कोण ना. एका तराची भिरांत आसता आसतना एक ल्हान भुरगें विमानार पयन करचें, तें एक फावटी बूक वाचतलें गाय, उक्तो करतलें, धांगतलें गाय, आसतलें गाय, खेळटलें गाय, न्हिदतलें गाय, उरतलें गाय, अशें भुरगें खेळोन आसलें गाय. एक दादलो ह्या भुरग्याक तें पळोवन आसलें, उरलीं पुरो विमानार आसलीं भियान कंगाल जालीं देदेस्प जालीं, पूण हें भुरगें निश्चित खेळोन आसलें गाय कांय. आनी अशें विमान अशें मुखार गेलें आनी खंयसर पावस आसलें, खंयसर देवा जाय आशिल्लें, ल्हान जायचें आसलें, थंयसर सरून पावलें खंय विमान देवलें आनी त्या विमान निलदानांत वचून रावलें खंय. बागला उक्ती जाली, लोक देंवंक लागलो खंय. ओ मानेस्त ह्या भुरग्या पडून आसलो धांवलो खंय आनी धांवून ह्या भुरग्या कडेन विचारलें खंय, भुरग्या विमानार कळोवणी एनावन्समेंट जाल्ल्या वेळार सक्कड भियेल्ले, कंगाल जाले, देदेस्प जाल्ले, पूण तूं भियो नाय, तूं आरामार आसलें, तूं न्हिदतलें, उरतलें, खेळटलें, हांसतलें, तुका बेन दिसोना गी. आनी तक्षणा तें भुरगें जवाब दिवन म्हणालें गी, ह्या विमानाचो पायलट म्हजो पप्पा, तो शाबीत तरान लँड करता देंवयता म्हणली पातयेनी म्हाका आसली आनी त्या देखून हांवें कित्याक भियेजय, म्हजो तो पप्पा हें विमान सोडचो, हांवें कित्याक भियेजय, हांवें कित्याक कंगाल जायजय, म्हाका म्हज्या पप्पाचेर पातयेनी आसली. म्हाका भवन आनी भयणीनो, ह्या जिविताचो पायलट हांगा आसा. म्हज्या आनी तुज्या जिविताचो पायलट सुमी जेजू क्रिस्त, जिवंत क्रिस्त. आमी ह्या संवसारांत पयन करतना आमचें जिवीत चलोवन वचो पायलट तो. वारें वादळ उठोवंक पुरो आनी कितें मोडां येवंक पुरो आनी वारें वादळ आमच्या जिविता मारोंक पुरो, थोडी बरी कश्टावर कश्ट, समस्या वयर समस्या येवंक पुरो, पूण पायलट आसा आमच्या विमानाचो. आमचें जिवीत म्हणल्यार विमानाचो पायलट जिवंत क्रिस्त सोमी आमचे सांगात आसा. आमकां आमचें जिवीत चलोवन व्हरता. आमी कित्याक भियेजय, कित्याक कंगाल जायजय, कित्याक आमी कावजे कावजे जाय, कित्याक तो आसतना बेंबिरांना. Praise the Lord, praise the Lord, Praise the Lord. Hallelujah, Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah. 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 ಮೊಗಚನು ಇಸಾಯ ಪ್ರವಾದಿ ಅಧ್ಯಾಯ 46 ವಾಕ್ಯ 4 म्हणटा, तुमचे म्हातारे प्राये पर्यंत हांव तसोच उरतलो, तुमचे केस धवे जातले तेन्नाय हांव तुमकां वावयतलो, जशें हांवें येदोळ केलां तशें फुडें हांव तुमकां आदार दितलो, हांव तुमकां वावयतलो आनी तुमकां थारान दितलो. त्या देखून आमच्या पायलटाची उतरां ही, आमच्या जेजूची जिवंत क्रिस्ताची उतरां ही, येदोळ म्हणसर हांवें तुका वावयलां, येदोळ म्हणसर हांव तुमच्या सांगात आसुल्लो, फुडें हांव तुमकां आदार दितलो, हांव तुमकां वावयतलो आनी तुमकां थारान दितलो. Praise the Lord, praise the Lord, Praise the Lord. Hallelujah, Hallelujah. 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 तेलुगुन ಪ್ರವಾದಿ ಮಂತ ಅಧ್ಯಾಯ 29 ವಾಕ್ಯ 13, तुमी सोदतना हांव तुमकां मेळटलो, वय तुमच्या सगळ्या काळजान तुमी म्हाका सोदतना हांव तुमकां मेळटलो. आमकां सांडून वचना मोगाचें न्हू. त्या देखून तो जिवंत जाला, जिवंत क्रिस्त आमी म्हणटा, तो आज आमचे सांगात आसा. आमी सोदतना आमकां मेळटा, आमचे सांगाता दीस रात रावता, आमचें जिवीत चलोवन व्हरता मोगाचें न्हू. आमकां बेंबिरान ना. त्या देखून मुन्यो पुस्तक अध्याय 3 वाक्य 5 म्हणटा, सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, तुजेच बुदवंतकायेचेर पातयेने दवर नाका. तुज्यात सोबायेचेर, तुज्यात बुदवंतकायेचेर, तुज्यात आस्त बदकाचेर, तुज्या पयशांचेर, तुज्या डिग्रींचेर पातयेनी दवर नाका, तुज्या बुदवंतकायेचेर पातयेनी दवर नाका. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, सर्वेस्पराचेर विश्वास, सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर तुजो विश्वास दवर, तो तुजें जिवीत वावयतलो, तो तुजें जिवीत सोलोवन व्हरतलो. ही उतरां एक घडी सांगता म्हणयांगी, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुझ्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, तुजेच बुदवंतकायेचेर, तुझेच बुदवंतकायेचेर पातयेनी दवर नाका. पातयेनी दवर नाका. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुझ्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, तुजेच बुदवंतकायेचेर तुझेच बुदवंतकायेचेर पातयेनी दवर नाका. पातयेनी दवर नाका. तुजेच बुदवंतकायेचेर तुझेच बुदवंतकायेचेर पातयेनी दवर नाका. पातयेनी दवर नाका. पातयेनी दवर नाका. पातयेनी दवर नाका. मग बाबा आनी भयणी, थोडे फुडें आमी सूख करची आंगा. आमी चिंतचे आमी सर्वस्व, आमी चिंतचे आमचे मनशां सर्वस्व, आमी चिंतचे आमचे वस्तू सर्वस्व. वस्तूचेर पातयेनी, मनशांचेर पातयेनी, आमचेर पातयेनी, देवाचेर पातयेनी कितली देवाचेर विश्वास भावार्थ घेतलो. तेदून एक घडी सगळें आमचे दोळे दांपया मगाचे न्हू, आमचे दोनी हात आमचे मुखार उदारे दवरया. ह्या सोमया मुखार आमी आसा. तेदून आमच्या बुदवंतकायेचेर, आमच्या व्हडपणाचेर, आमच्या पयशा आस्त बदकाचेर न्ही मोगाच्या बाबा भयणी, आमचो विश्वास आमची पातयेनी सोमयाचेर. सोमयाक आमी सांगया, सोमया तुजेर हांव पातयेता, तुजेर हांव पातयेता म्हूण सोमयाक सांगया मोगाचें न्हू. कित्याक ताणें आमची सुडका केल्या, ताणें आमकां जिवीत दिलां, ताणें आमकां सोडयलां. तो आमचो सोडवणदार. आमकां हर एकल्याक आमच्या नांवान वळखोवचो, आमचे सांगाता दीस रात रावचो, आमकां आयकोवचो. तो आमच्या जिविताचो पायलट हांगासर आसा मोगाचें न्हू. कितलेंय वारें वादळ, कसलीं मोडां आमच्या जिवितान वा कसलीं ल्हारां उरती जाल्यार हो पायलट आमकां सोडिना. आमचें जिवीत म्हणलें तारूं, आमचें जिवीत म्हणलें विमान, बरें करून मुखार व्हरता तो, कांयच बेंबिरान नाका. तेदून ताचेर पातयेनी, ताचेर विश्वास दवरया मोगाचें न्हू. सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. कित्याक हो जिवो देव, मेल्लो देव न्ही. Surrender yourself into the hands of the Lord. Completely surrender yourself. हांव तूं बुदवंत, हांव तूं व्हरतो, म्हाकाच सगळें कळीत आसा, तें सोडया, सांडया. हें सगळें सोमयेच्या पांयान ताणें समर्पण करया मोगाचें न्हू. ताची सकत, ताची सावळी, ताचें बोळ ना, कितेंच घडना. सकड असाध्य मोगाच्या बाबा भयणी, ताचेर पातयेन दवर. ताका शरणागत जा, ताका समर्पण कर. सांग, हांव सोलवालां, हांव सुकलां, हांव पडलां, हांव कितेंच न्हय. सांग ताका, म्हजी काकूत कर, म्हजी बिरमत पाव, म्हाका पाव, म्हाका आदार दी. तुजेर म्हजो भरवसो, तुजेर म्हजो विश्वास. तुज्या काळजान हांव ताका सांग, संपूर्ण तुजें समर्पण ताज्या पांयान तळ्या ह्या घडये कर. तुज्या सक्तेचेर पातये नाका, तुज्या बुदवंतकायेचेर पातये नाका, तुज्या आस्त बदका पयशांचेर पातये नाका, तुज्या सोबायाचेर, डिग्रींचेर, शिकपाचेर पातये नाका. सोमयाचेर विश्वास दवर. पयलो मान, पयलो जागो ताका, ताचेर विश्वास दवर. सगळ्या तुज्या काळजान, अर्द्या कुऱ्या काळजान न्ही, अर्द्या कुऱ्या मनान न्ही, सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. ताणें आमकां सुडका सोडवून दिल्या, आमचे खातीर खुर्साक ताणें वेंग मारल्या, जिवंत तो जाला आनी आमकांय नवें जिवीत दिल्लो पायलट हांगासर आसा. आमचें जिवीत चलोवन वचचो पायलट हांगा आसा. ताचेर पातयेन दवर, ताचेर विश्वास दवर. संपूर्ण तरान तुज्या पांयान तळा ताका समर्पण कर. ताका असाध्य म्हणलें खंयचेंय ना. सर आमी उबे रावून आमकां जिवीत दिल्ल्या, आमची सोडवण केलेल्या, बचाव केल्ल्या, आमकां जैत लाभोवच्या लाभयलेल्या त्या सोमयाक आमी आराधन करून स्तुती करून हें गीत आमी गावया. जेजून आमकां सुटका दिल्या, जेजून आमकां सुटका दिल्या आनी त्या देखून ताका आमी गावया. आल्लेलुया. पाणसंको 52 सगळीं ताळयो पेटून भक्तीपणान म्हणया. जेजून आमकां सुटका दिल्या, आस जेजून आमकां सुटका दिल्या, जेजून आमकां सुटका दिल्या, आस जेजून आमकां सुटका दिल्या. अल्लेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिव्या. अल्लेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिव्या. Alleluia, amen, alleluia, alleluia, amen, alleluia, oh alleluia, amen, alleluia, alleluia, amen, alleluia, alleluia, amen, alleluia, alleluia, amen, alleluia, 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 amen, alleluia. जेजून आमकां बाचाव केला, आज जेजून आमकां बाचाव केला, जेजून आमकां बाचाव केला, आज जेजून आमकां बाचाव केला. अल्लेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिव्या. अल्लेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिव्या. Alleluia, amen, alleluia, alleluia, amen, alleluia, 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 amen, alleluia. जेजून आमकां जिवीत दिला, आज जेजून आमकां जिवीत दिला, जेजून आमकां जिवीत दिला, आज जेजून आमकां जिवीत दिला, जेजून आमकां जैत लाभयला, आज जेजून आमकां जैत लाभयला, जेजून आमकां जैत लाभयला, आज जेजून आमकां जैत लाभयला. अल्लेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिव्या. अल्लेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिव्या. Alleluia, amen, alleluia, alleluia, amen, alleluia, oh alleluia, amen, alleluia, alleluia, amen, alleluia. जेजून तोंडार हांसो दिल्या, हांस जेजून तोंडार हांसो दिल्या, जेजून तोंडार हांसो दिल्या, आज जेजून तोंडार हांसो दिल्या, जेजून आमकां संतोष दिला, आज जेजून आमकां संतोष दिला, जेजून आमकां संतोष दिला, आज जेजून आमकां संतोष दिला. Alleluia गावून संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिव्या. Alleluia गावून संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिव्या. Alleluia, amen, alleluia. Alleluia, amen, alleluia. Oh, alleluia, amen, alleluia. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Gesù आमकां सुटका बचाव दिला. या भोव पवित्र साक्रामेंतांत भरोसो हाजर आसाय. तुमी आमकां जिवीत दिवच्याक, आमकां सोडोवन करच्याक, आमच्या पातकांतले कोटेपणांतले सुटका दिवच्याक तुवें खुर्साक वेंग मारली. त्या खुर्सार मरून जिवन जावन आमकां जिवीत दिलाय सोम्या. आनी त्या मरी बाद आमच्या जिविताक संतोष दिलाय, समाधान दिलाय, बरेपण तुवें जोड दिलाय सोम्या. तुका आमी अर्घ दिता, तुका आमी दिन वाचता, तुका आमी होगळाप दिता, तुका आमी हरदान दिता सोम्या. जेजू ह्या भोव पवित्र घडी आमी तुजे मुखार आसा सोम्या. संतोषान उरता सोम्या. तुजी स्तुती करता, तुका आमी महिमा दिता, तुका आमी होगळाप दिता सोम्या. कित्याक तूं बरो, आमचे खातीर मेल्लो जिवन जाल्लो देव, खरो देव, आमकां जिवीत दिल्लो म्हण वळखता सोम्या. आनी तुका आसाच म्हणलें खंयचेंय ना, कित्याक तूं जिवंत देव म्हणलें मानून घेता सोम्या. तुका आमी अर्दान करता, स्तुती करता सोम्या. सोम्या ह्या घडी हांगासर जमलेल्या हर एका बाबा भयणी तुज्या पांयां तळा समर्पण करता सोम्या. हर एकल्याचे तुजी नदर घाल सोम्या. हर एकल्याचे तुजी काकुळतीची नदर घाल सोम्या. हर एकल्याक आपोव सोम्या, अभिषेक कर सोम्या. आज हर एकल्याच्या खालसा मनात आसली भोगना तांची मागणी त्या सवान तुज्या पांयां तळा समर्पण करतना हे सोम्या. तांकां तांच्या मोगाच्या मनशाक मागोवंक लागल्या हर एकल्याक आपोव सोम्या, अभिषेक कर सोम्या, अभिषेक कर सोम्या. तुज्या सत्यान कृपेन बस सोम्या. Anoint them, Jesus. Touch them, Lord Jesus. Bless them, Lord Jesus. Be with them, Lord Jesus. आपोव सोम्या जेजू, आपोव सोम्या, आशीर्वादीत कर सोम्या. तुज्या कृपेन बस सोम्या, तुज्या सत्यान बळवंत कर सोम्या. तुज्या हातेरान जावन घे सोम्या. आनी त्या मरी बाप तुवें दिल्ले शांती, समाधान, संतोष, हांसो हेरांक दिव ताका कृपा कर सोम्या. अभिषेक कर सोम्या, अभिषेक कर सोम्या. Thank you Jesus, praise you Jesus, adore you Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, praise you Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you Jesus, praise you Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 सगळं आमी बसया मोगाचें न्हू. एक घडी आमचे दोळे आमी दांपया, दोनी हात आमच्या हरद्याचेर एक घडी दवरया. सोम्या मुखार आमी आसा. सोमी म्हजे थंय तुजे थंय आसा. तो आमचें जिवीत असो पायलट आमी म्हळें. आमचें जिवीत चलोवन व्हरचें ताणें. ताचेर विश्वास दवर, ताचेर विश्वास दवर. तें ताचेर पातयेनी दवरता जाल्यार ह्या घडये तुमच्या काळजा मनान कितें अत्रेग मागणी तेशावांक घेवन हांगासर आयल्यान सगळें ह्या आराधनेच्या सुरवेर सुमयाच्या पांयां तळा आमी समर्पण करया. ताचेर पातयेनी दवरया. ताणें आमकां सुटका दिल्या, ताणें आमचें सोडवण केल्या, ताणें आमची बाचावी केल्या. ताचें रगत ताणें आमचे खातीर वारयलां. त्या सुमयाचेर पातयेवया, त्या सुमयाचेर आमी पातयेवया. मोगाच्या बाबा भयणी बावरतान संपूर्ण तरान तुका ताच्या पांयां तळा हाड समर्पण कर. तुज्या काळजा मनाचे अत्रेग भोगणां ताचे कडेन सांग, ताचे कडेन उलय. तो आयकता, तो पळयता, तो दिता. आमकां हर एकल्याकी वावयता तो ताच्या पवित्र हातांनी वावयत आसा. पातयेनी दवर, विश्वास दवर. सांगता का तुजी भोगणां, उलय ताच्या कडेन, तो आयकता. बाबरतान सांग, पातयेनीन सांगता का. म्हजी काकुळट कर, म्हजी बिरमोत कर पाव म्हूण सांग ताका. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मुगाल भवन आनी भयणीनो, आमच्या जिवितान मस्त बडी आयकोनसो तो एक शब्द फ्रीडम. म्हाका फ्रीडम जाय, म्हाका सुडका जाय, फ्रीडम जाय. कोणी एकल्यान करेक्शन दिलें म्हाका म्हजें फ्रीडम नांगी, कोणी एकल्यान म्हाका गायड दिलें म्हाका म्हजें म्हणलें फ्रीडम नांगी, कोणी एकल्यान एडवायस केलें म्हाका म्हणलें म्हजें फ्रीडम नांगी. हांवें मस्त बडी आयकलां म्हज्या कावन्सलिंगा वेळार थोडे बडी न्हवऱ्यांनी थोडे बडी वकलांनी म्हणचें, तो म्हाका ताज्या मुठी भितर दवरूंक पळयता, तो म्हाका ताज्या मुठी भितर दवरूंक पळयता, म्हजें म्हणलें फ्रीडम म्हाका दिना, म्हजें म्हणलें स्वतंत्र म्हाका दिना, तें म्हाका ताज्या मुठी भितर दवरूंक पळयता, म्हाका म्हणलें स्वतंत्र दिना. हर एक पटी मस्त जाणाची कंप्लेन तें म्हजें फ्रीडम करता, म्हज्या फ्रिडमाक तो अडकळ करनाता, म्हाका म्हजें स्वतंत्र तो दिना. धर्मदूताची कृत्या पुस्तक अध्याय 2 वाक्य 20 आनी 4 म्हणटा, पूण देवान ताका मोरनाच्या फासांतलो निवरावन जिवंत उठयलो, कित्याक मोर्न ताका आपले मोटी भितर धरून दवरूंक शकलें ना. आमच्या दिसपत्या जिवितान कशें आमी एकामेकाक मोटी भितर धरयेत, पूण आयक मोटी भितर दवरला म्हणली ती भोगणां भोगतात. पूण जेजून ताच्या मोरना आनी जिवंतपणा मारिपात ताच्या जिवितान मोर्न ताका मोटी भितर दवरूंक शकलें ना आनी त्या देखून त्या मोरनाच्या सांकळी ताणें मोडून उडयलो, तो स्वतंत्र जालो आनी ताच्या मोरना जिवंतपणा मारिपात आमकां हर एक लागीं जिवीत ताणें जोवन दिलां, पातकाच्या गुलामपणांतलें स्वतंत्र आमकां दिलां. तो आमकां हर एक लागीं एक नवो आदाव जावंक पावलो मोगाचें न्हू, एक नवो आदाव जावंक पावलो. त्या देखून ताच्या मरणा वरवीं जिवनपणा वरवीं आमकां सुडका मेळ्ळ्या ताणें. त्या देखून आमी कोणायच्या मुठी भितर उरचें ताका मन नासलें, खंयच्याय पातकाच्या मुठी भितर उरचें ताका मन नासलें, खंयच्याय बांदपासाच्या मुठी भितर ताका उरचें ताका नाका आसलें. आमकां एक स्वतंत्र भुरगीं करच्याक, एक स्वतंत्र जिवीत दिवच्याक ताणें कुर्साक वेंग मारली आनी त्या मारिपात आमची ताणें सोडवण केली मोगाचें न्हू. थोड्यांनी चिंतलें ताच्या मरणा मारिपात सगळें मुक्त जालें, सगळें मुक्त जालें, पूण मर्ण ताच्या जिवितान आखेर न्हय, जिवनपण, जिवनपण सर्वस्व जावंक पावलें आनी त्या मारिपात ताणें आमकां जिवीत दिलें मोगाचें न्हू. ते देखून आज जिवंत क्रिस्त केवल एका मनशाक एका जाग्याक सीमीत न्हय, पूण तो आज सगळ्यांनी इतल्यांनी, हर एका सुवात्यांनी, हर एका जाग्यांनी, हर एका व्यक्ती, हर एकल्याक सुडका सोडवून बरेपण दितेत आसा मोगाचें न्हू. आनी त्या देखून आज आमकां सुडका दिवच्याक तो एक जामीन जाला, ताजे रक्ताची जामीन आमचे खातीर जाला, आमकां एक नवें जिवीत ताणें दिवच्या खातीर मोगाच्या बाबान आनी भयणीनो आमकां सुडका दिवच्याक. आनी त्या देखून ताचें रगत ताणें आमचे खातीर वारयलां, आमचे खातीर ताणें ताचें रगत वारयलां मोगाचें, आमकां सुडका सोडवून दिवच्या खातीर. जेरमाय प्रवादी आद्य मत वाक्य आत्तो म्हणटा, तूं म्हज्या सेवका जाकोबा भिये नाका, उलयता तो सर्वेस्पर, इस्रायलाक घाबर नाका, कित्याक हांव तुका पयशिल्या देशांतलो वाटायतलो आनी तुजे संततेक निर्वासनाच्या देशांतली सोडयतलो. जे कितें आदी म्हाका बसोवन गेल्ली सुडका सोडवून हांव दितलो. आज जेजून ताच्या कुर्सा मोरना जिवानपणा मारिपात आमकां संपूर्ण सुटका जावन दिल्या. आमकां स्वतंत्र भुरगीं गेल्यान, देवाचीं भुरगीं जावन जियोवचें भाग ताणें आमकां केलां मोगाच्या भवन आनी भयणीनो. तेगून किर्तन 93 वाक्य 2 म्हणटा, संवसार तुवें थीर केलाय तो केदींच आलसो ना, आरंभातावन तुजें सिंहासन थीर आसा, ससनातावन तूं आसाय सर्वेस्परा. त्या देखून संवसार तुवें थीर केलाय तो केदींच आलसो ना, आरंभातावन तुजें सिंहासन थीर आसा, ससनातावन तूं आसाय सर्वेस्परा. त्या देखून जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदां आमचो देव सर्वय काडी आमकां सांगात दिवचो, सुडका दिवचो आमचो देव मोगाचें न्हू. तेका लागून ताचेर आमी पातयेवया, ताचेर आमचो विश्वास दवरया मोगाचें न्हू, ताचेर आमचे पातयेन दवरया, विश्वास दवरया. आनी तेका लागून परत आमच्या काळजान जावन त्या सोमयाक म्हणया, सोमया तुजेर हांव पातयेता, तुवें म्हाका सुडका दिलाय, ह्या सक्कड मुठीन तें म्हाका तुवें सोडयलाय सोमया, स्वतंत्र भुरगो म्हाका केलाय, खंयच्याय गुलामपणांत उरोवंक म्हाका सोडूं नाय सोमयाक आमी सांगया मोगाचें न्हू. देखून एक घडी दोळे धांपया. आमच्या दिसपत्या जिवितान आमकां कितें गुलाम करच्यो संगती आसा जाल्यार ह्यो सगळ्यो सोमयाच्या पांयां तळांत हाडया, समर्पण करया मोगाचें न्हू. कित्याक ताणें आमचे खातीर ताचें रगत वरयलां, आमकां सुडका सोडवून दिवच्या खातीर, आमकां स्वतंत्र दिवच्या खातीर. तो सोमी आमचे मुखार आसा मोगाचें न्हू. त्या सोमया मुखार आमी आसा. आमकां खंयच्याय बांदपासांत दवरच्यो संगती आसात, गुलामपणांत दवरच्यो संगती आमचे थंय आसा जाल्यार ह्या घडये सोमयाच्या पांयां तळ आमी समर्पण करया, सोमयाचेर पातयेवया, सोमयाचेर विश्वास दवरया मोगाचें न्हू. तुमची जवाब तुज सोमया तुजेर हांव पातयेतां, सोमया तुजेर हांव पातयेतां, तूंच म्हजो खरो देव, सोमया तुजेर हांव पातयेतां, तूंच म्हजो सोडवणदार आनी सोमी, सोमया तुजेर हांव पातयेतां, तूंच म्हजो बरो गवळी, सोमया तुजेर हांव पातयेतां, तूंच म्हज्या जिविताचें सर्वस्व, सोमया तुजेर हांव पातयेतां, तूंच म्हजें बळ आनी सकत, सोमया तुजेर हांव पातयेतां, तूंच जिवीत आनी जिवानपण, सोमया तुजेर हांव पातयेतां, तूंच संवसाराचो उजवाड, सोमया तुजेर हांव पातयेतां, तूंच सगळ्या संवसाराचें बळ आनी जैत, सोमया तुजेर हांव पातयेतां, तूंच आमचो जिविताचो उंडो, सोमया तुजेर हांव पातयेतां, तूंच आमचें जिवीत चलयणार आनी सांबाळणार, सोमया तुजेर हांव पातयेतां, तूंच आमच्या जिवितांत दिसपतें बरेपण दिवचो, सोमया तुजेर हांव पातयेतां, तूंच आमचें जिवीत अरी एका घडये अरी एका दिसा चलोवन वचो, सोमया तुजेर हांव पातयेतां, तूंच म्हजेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद वचो करो सोमी आनी देव. सोमया तुजेर हांव पातयेतां, संत थॉमसान भावार्थ परगट केलो तुजेर तूंच देव आनी सोमी. सोमया तुजेर हांव पातयेतां. तुमकां कोणायकी उले कुर्सूंक जाय जाल्यार कुर्सूंचे आमचो जवाब सोमया तुजेर हांव पातयेतां, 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 सोमया तुजेर हांव पातयेतां. वाट सत आनी जिवीत हांव म्हणल्याक सोमया, सोमया तुजेर हांव पातयेतां, आमकां मारोग सोडून उरच्या सोमया, सोमया तुजेर हांव पातयेतां, कश्ट संकश्टान उबारच्या सोमया, सोमया तुजेर हांव पातयेतां, अनाथां बरी सोण वसणान बसयल्ल्या सोमया, सोमया तुजेर हांव पातयेतां, वयजांचो वय सावन गूण करच्या सोमया, सोमया तुजेर हांव पातयेतां, दुबळ्या धाकट्यांक गत आदार नासतना कश्टांतल्यांक आपडलेल्या सोमया, सोमया तुजेर हांव पातयेतां, पातक्यांच्या घरा जेवण केल्ल्या सोमया, सोमया तुजेर हांव पातयेतां. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आमचे संगी आसचो आमचो कोरो देव आमकां सुडका सोडोवन दिल्लो, आमकां स्वतंत्र भुरगीं गेल्लो सुमी आमचे मुखार आसा. तर ताका आमी आराधन कर, स्तुती कर, गवया गीत ಎಂತ ಒಳ್ಳೆ ದೇವರು. उभी रावया. पाण संको 63, गीत संको 100, पेज 63. ಎಂತ ಒಳ್ಳೆ ದೇವರು ನೀ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಚಿಂತೆ ದೂರವಾಯಿತಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಸೇರಲು. ಎಂತ ಒಳ್ಳೆ ದೇವರು ನೀ ಯೇಸುವೆ, ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ದೂರವಾಯಿತಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಸೇರಲು. ಎಂತ ಒಳ್ಳೆ ದೇವರು ನೀ ಯೇಸುವೆ, ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ದೂರವಾಯಿತಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಸೇರಲು. ಎಂತ ಒಳ್ಳೆ ದೇವರು ನೀ ಯೇಸುವೆ, ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ದೂರವಾಯಿತಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಸೇರಲು. ಉಸಿರುಸಿರಲ್ಲೂ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ಕನ ಕನದಲ್ಲೂ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಉಸಿರುಸಿರಲ್ಲೂ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ಕೊಣ ಕಣದಲ್ಲೂ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಸತ್ಯ ಪ್ರೇಮ ಎಲ್ಲಿದೆ ಎಂದು, ನಿತ್ಯ ಶಾಂತಿ ಎಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಸಿಗುವುದು ಎಂದು. ಸತ್ಯ ಪ್ರೇಮ ಎಲ್ಲಿದೆ ಎಂದು, ನಿತ್ಯ ಶಾಂತಿ ಎಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಸಿಗುವುದು ಎಂದು. ಬೆಟ್ಟ ಗುಡ್ಡ ಸುತ್ತಿ ಬಂದೆ, ಕಂಡಲ್ಲಿ ಕೈ ಮುಗಿದೆ. ಬೆಟ್ಟ ಗುಡ್ಡ ಸುತ್ತಿ ಬಂದೆ, ಕಂಡಲ್ಲಿ ಕೈ ಮುಗಿದೆ. ಕೊನೆಯಲ್ಲಿ ನಿನ್ನಲ್ಲಿ ಕಂಡುಕೊಂಡೆ ನಾ, ಕೊನೆಯಲ್ಲಿ ನಿನ್ನನ್ನು ಕಂಡುಕೊಂಡೆ ನಾ. ಎಂತ ಒಳ್ಳೆ ದೇವರು ನೀ ಯೇಸುವೆ, ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ದೂರವಾಯಿತಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಸೇರಲು. ಎಂತ ಒಳ್ಳೆ ದೇವರು ನೀ ಯೇಸುವೆ, ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ದೂರವಾಯಿತಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಸೇರಲು. आमच्या पातकांत आमकां सुटका दिल्लो, आमच्या वायटाच्या गुलामपणांत आमकां सुटका दिल्लो, आमच्या संगताक अरी अखेर पर्यंत रावचो, आमचें जिवीत चलोवन वचो, आमकां जिविताच्या थडीक पावचो सुमी तोच आमचे मुखार आसा. त्या सुमयाक आमी नमन करया, आराधन करया. ಪಾಪ ಮುಕ್ತಿ ಸಿಗುವುದು ಎಲ್ಲಿ, ದುಶ್ಚಟದಿ ಬಿಡುಗಡೆಯ ದೊರೆಯುವುದೆಲ್ಲಿ. ಪಾಪ ಮುಕ್ತಿ ಸಿಗುವುದು ಎಲ್ಲಿ, ದುಶ್ಚಟದಿ ಬಿಡುಗಡೆಯ ದೊರೆಯುವುದೆಲ್ಲಿ. ನದಿಗಳಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿ ಬಂದೆ, ಹರಕೆಗಳ ನೀಡಿ ಬಂದೆ. ನದಿಗಳಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿ ಬಂದೆ, ಹರಕೆಗಳ ನೀಡಿ ಬಂದೆ. ಕೊನೆಯಲ್ಲಿ ನಿನ್ನಿಂದ ಪಡೆದುಕೊಂಡೆ ನಾ, ಕೊನೆಯಲ್ಲಿ ನಿನ್ನಿಂದ ಪಡೆದುಕೊಂಡೆ ನಾ. ಎಂತ ಒಳ್ಳೆ ದೇವರು ನೀ ಯೇಸುವೆ, ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ದೂರವಾಯಿತಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಸೇರಲು. ಎಂಥ ಒಳ್ಳೆ ದೇವರು ನೀ ಯೇಸುವೆ, ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ದೂರವಾಯಿತಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಸೇರಲು. ಉಸಿರುಸಿರಲ್ಲೂ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ಕನ ಕನದಲ್ಲೂ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಉಸಿರುಸಿರಲ್ಲೂ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ಕಣದಲ್ಲೂ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಕನ ಕನದಲ್ಲೂ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ಕನ ಕನದಲ್ಲೂ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 हालेलुया. मोगाल भवन आनी भयणीनो, जिवंत क्रिस्तान आमकां दिल्लें एक मिसांव वसा आनी सुवार्ता परगट करा. आतां सुवार्ता परगट करी जाय, सुवार्ता आमी आमची जावन घे जाय. आमच्या कुडींत ती रोंबा जाय, आमची जावन आमची ती उरा जाय. तर आतां हेंच सुमयाचें मिसांव आमी जारी करच्या, तें देवाचें उतार आमी परगट करच्याक देवाचें उतार आमचें जावन घेवया. त्या देवाच्या उतराक संग आमचे आमचे मदें आतां आमी स्वागत करया. पांचांको 93 93. सोम्या मुझ तुका हांव तानेला, सोम्या मुझ तुका हांव तानेला, अस्रू सोदून तुजो आयला, तोम्या आस्रू सोदून तुजो आयला, आस्रू सोदून तुजो आयला, सोम्या आस्रू सोदून तुजो आयला. कोणा लागी सोम्या वसो आमी, तुजे लागी आसा पुत्रा जिविताची, कोणा लागी सोम्या वसो आमी, तुजे लागी आसा पुत्रा जिविताची. तुज्या सुत्रान म्हाका पवित्र कर, तुजे संगी रावो म्हाका पावो कर. तुज्या सुत्रान म्हाका पवित्र, तुजी संगी रावो म्हाका पावो कर. सोम्या मुच्या, सोम्या मुझ तुका हांव तानेला, सोम्या मुच्या तुका हांव तानेला, आसू सोदून तुजो आयला, सोम्या आसू सोदून तुजो आयला, आसू सोदून तुजो आयला, सोम्या आसू सोदून तुजो आयला. सा लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. 24ನೇ ಅಧ್ಯಾಯ 45 ತಾವನ್ 49ನೇ ವಾಕ್ಯ. उपरांत पवित्र पुस्तक तांकां समजा सारकें तांच्या मोतीक ताणें उजवाड दिलो आनी म्हळें, अशें पयलेंच बरोवन आसा, क्रिस्तान कश सोसूंक आसा आनी तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो ताणें उठोवंक आसा. ताच्या नांवान जिणी बदलाप आसो आनी पातक्यांच्या बोगसाणेचो संदेश जेरुजलेमांत सुरू करना सर परसांक परगट करूंक जाय. तुमीच ह्या संगतींक साक्ष. म्हज्या बापान बसयल्लें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलो, पूण सर्गींत हांव येवच्या सक्तेन तुमी बळवंत जायसर तुमी शहरांतच रावा जाय. देवाचें उतार हें. करणी तुका क्रिस्ता. वयर तावन येवच्या सक्ते विशयंत, सर्गीन तावन येवच्या सक्ते विशयंत आदल्या मागण्याच्या मतेर आमी नियाळ केलो. आज आमी आमच्या जिवितांत तो कसो आपणावचो म्हणल्या विशयंत थोडो वेळ आमी नियाळ करतले. हांव आयच्या दिसा तुमी वचपान पळयलें जाल्यार एक भोव गरजेची संगत हांगासर आसा आनी ती जावन आसा पुनर्जिवंत म्हणटा जेजू जाल्लो पुनर्जिवन. जेजू म्हणटा, म्हज्या बापान बसयल्लें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलो. आतां म्हणटा म्हज्या बापान बसयल्लें तें देणें कितें? तुमकां पवित्र आत्म्याचें देणें हांव तुमकां दिता. नेक्स्ट वाक्य, पूण पूण सर्गींत हांव येवच्या सक्तीन तुमी बळवंत जायसर तुमी शहरांत सरावासय. पवित्र आत्म्याचें देणें हांव दिता तरी पूण आनी एक मट्ट आसा, तें जावन आसा तुमी बळवंत जायसय थवळ मसर शहरांत सरावा. हें परत आमकां सांजुवांच्या 20व्या अध्यायांत 20व्या आनी 21 वाक्यांत आमकां अशें बरोवन गेल्लें पवित्र पुस्तकांत आमकां पळोवंक मेळटा. जेजू जिवन जाल्या उपरांत थंयसर 20व्या वाक्यान म्हणटा, इतलें म्हणून ताणें तांकां आपल्या हातांनी आपलें कडवळ दाखयलें आनी सोम्याक देखतस सीस संतोशान भरलें. परत्यान जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां, जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटा. अशें म्हणून तांचेर स्वास सोडलो आनी पळया पवित्र आनी घेया पवित्र आत्म्याक. हांगासर स्वामी जेजू आपणाक अशें दाखयता आनी आपलो स्वास सोडून पवित्र आत्म्याक घेवंक थंयसर उलो दिता आनी तांकां पवित्र आत्मो दिता. एक मॅट आमी परत मुखार गेले जाल्यार धर्मदूताच्या कृत्यांत 2ऱ्या अध्यायांत पयलें तावन 4थें वाक्य आमी पळयता. थंयसर पेंतेकोस्ताच्या दिसा तो पवित्र आत्मो तांचेर बळादीक तरान थंय जेरुजलेमान बसून आशिल्ल्या व्यक्तींचेर शिसांचेर बळादीक तरान तो देंवता आनी ते सक्तेन बरोवन नव्या भाशांनी उलयतात आनीक ते शिकून शिकोवंक प्रारंभ करतात. म्हळ्यार ते बळवंत जातात आनी सक्तेवंत जातात. हेंच आमी धर्मदूताच्या कृत्यांत 1ल्या अध्यायांत 4थ्या आनी 5व्या वाक्यांत ह्याच विशयन उल्लेख म्हणलें आसा. एक फावटी ते सांगाता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुजलेमांतलें भायर सरून वचनाय बगार बापान बसयल्ल्या देण्याची वाट पडून रावचें म्हणून ताणें तांकां ताकीद दिली. आनी ताणें म्हळें, त्या बसवण्या विशयन म्हज्याच तोंडांतलें अशें तुमी आयकलां, जुवावन उदकाचें स्नान दिलें पूण तुमी आनीक थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान घेतले. तर मोगाचें न्हू हांवें आनी तुवें बाप्तिस्मो घेतला आनी पवित्र आत्म्याच्या स्नान हांवें तुवें घेवंक आसा. मात्र न्ही आमी पवित्र आत्म्याचें स्नान पवित्र आत्म्याक आमचें थंय ह्या बाप्तिस्मा मुखान घेतला तरी आमी बळवंत जावंक आसा. आनी ते देखून 8वें वाक्य म्हणटा, तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. तर म्हाका आतां थोडो वेळ हांगासर हांव दोळे धांपून आमचें एक ध्यान करया. एक एकच मॅट आमी मुखार सून या पवित्र सक्रामेंता मुखार आमी बसल्या हांगासर थोडो वेळ आमी ध्यान कर मुकल्या मुकलें मॅट आमी काडया. मोगाच्यान न्हू सगळ्यांनी आमी दोळे धांपचे. स्वामी जेजू ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत आसा म्हणून हांव तूं पातयेता. तसो जेजू आज आमकां म्हणटा, आपलो श्वास सोडून दिता आनी म्हणटा, पवित्र आत्म्याक तुमी घेया. Receive the Holy Spirit. Receive the Holy Spirit. श्वास घ्या हर एकलो. ब्रीद इन. होली स्पिरिटाक पवित्र आत्म्याक स्वीकार करता म्हूण सांगून आमी हर एकली श्वास घेवया मोगाचें न्हू. श्वास भायर सोडटना आमेन म्हूण सांगया. प्रॅक्टीस करया, परत परत तें करया, पवित्र आत्म्याच्या सत्तेक अनुभव करया. जेजू ह्या पवित्र सक्रामेंता मुखांतर रिसीव the Holi spirit म्हणून उलो दिवन आसा. पवित्र आत्म्याक हांव आनी तूं स्विकार करनासा आमच्या श्वासाद्वारे. श्वास भितर घेत आसतना परत तुमी सांगा, पवित्र आत्म्या तुका स्विकार करता आनी तूं म्हजे भितर ये. श्वास फाटीं सोडटा आसतना सांगया आमीन म्हणून सांगया आनी थंयच जातलें आमच्या जिवितांत. जेजून सांगलें जेरुजलेमांत तुमी राखून रावा, वेटींग अपॉन the Lord. हांगासराक हर एकले आमी सर्वेस्पराचो अनभोग जावंक हांगासर आमी बसून आसा मोगाच्यान. हर एकले जेजूचो अनभोग आतां आमी करया. Receive the Holy Spirit. Breathe in Holy Spirit. आमच्या विश्व्यांनी ओ पवित्र आत्म्याक आमी बघया. आमच्या तकलेंत असो अनभोग जोडया आनी शांत जावया. पवित्र आत्म्याक आमी स्विकार करनासा. भावार्थान हवान तूं स्विकार करनासा. Receive the Holy Spirit. वयर तावन आयिल्ल्या सक्ते विणें म्हजें करना आनी तुजें करना कितेंच करूंक शकना मोगाच्यान. आमची जीब ह्या आत्म्याक आतां समर्पिया. त्या सक्तेन म्हजी आनी तुजी जीब आतां बरोवन दी. Receive the Holy Spirit. Jesus, touch everyone's tongue, O Lord. हर एकल्याची जीब सोमया तुज्या आत्म्याच्या सक्तेन आतां बरोवन दी सोमया. हर एक उलयल्लें उतार तांणी आशिर्वादीत जावं दी. हर एक उतार आमच्या जिबेतावन येवचें सक्तेवन जावं दी. स्वामी आमचे दोळे समर्पिता. हे दोळे आत्म्याच्या सक्तेन तूं भर सोमया. Touch Jesus. हांगासर आशिल्ल्या हर एकल्याचे तूं दोळे आपोट सोमया. सारकें आमकां दिसूंक सोमया आत्म्याच्या सक्तेन. हर एक आमी जें कितें पळयता सारकें पळोवंक आमकां कृपा दी सोमया. संवसार आमकां बोलोवन आसा सोमया. अंधकारांत आमी जिवन आसच्या ह्या वखदा तुज्या आत्म्याक आतां आमी घेता सोमया. तुज्या पवित्र अमोलीक रक्तांत आमचे दोळे धुवन सोड सोमया. Touch Jesus. Holy Spirit, touch each one's eyes, Lord. कोणाची दिश्ट उणें आसा आयच्या दिसा त्या सक्तेन ते दोळे भरून दित. वयरतान येवची सकत आमच्या दोळ्यांनी अनुभव करया. Jesus, touch each one's ears, O Lord. हर एकल्याचे तूं कान आपोडसुया. तुजी वयर येवची सकत हर एकल्याचे कान आतां आपडून दिसमिया. बरें आसलें आयकूंक तांकां करपा दिसमिया. पाड आपणा विशेंत हेरां विशेंत आयकूंक करच्यो सक्त्यो तूं मोन उडयसमिया. सर्गीचें सकत ताचें बोळ हांगासर आसल्या हर एकल्याच्या म्हजेर तुजें देवून येवन दिसमिया. आमकां बरेंच आयकूंक करपा दिसमिया. आमच्या कुटुंबांत, आमच्या बायलेंत, आमच्या घोवांत, आमच्या भुरग्यांत, आमच्या आवय बापायत, आमच्या सांगाता वावर करच्या हर एकल्यांत, आमच्या धर्म भयणीत, धर्म भावांत हर एकी बरें आयकूंक आमकां तुजी सकत दिसमिया. Jesus, touch our nose, Lord. तुजी सकत आमच्या नाकांनी वळून दिसमिया. कितलोसो तेंप तो न्हू आमकां श्वास काडूंक जाता आसतना सोमिया. गुणायसो श्वास काडूंक आमकां कश्ट जाता सोमिया. ह्या वेळार आमची हर एकल्याची नाक श्वासकोश सर्वेस्पर देव आपडून येता. ताजी बुडवंत सकत आमकां भोगोवंक करपा लागून दी. Receive the Holy Spirit. स्वामी जेजू म्हणटा स्वीकार कर पवित्र आत्म्याक. बळवंत तुमी जाया म्हूण उलो दिता. ह्या आत्म्याच्या सक्तेंत बळवंत जावया. सगळीं आमचीं चिंतपां एका कोनशाक दवरया. संपूर्ण तरान ताका सरेंडर जाया. Receive the Holy Spirit म्हूण उलो दिवचो सुमी. तुमकां हर एकल्यांक आत्म्याच्या सक्तेन आतां बरोवन दी. तुमच्या तोंडार सर्वेस्परचो परजळ तो फंकून दी. पवित्र आत्म्याची सकत परजळ हांगासर आसल्या हर एकल्याच्या तोंडार आतां देवून येवन दी. तुमची मुखामळां म्हजे दोंगरार तावन देवून येत आसतना परजळ्ळ्या बरी हर एकल्याची तुमचीं तोंडां परजळच्या पासत सर्वेस्पर लागीं मागा, पवित्र आत्म्या लागीं मागा. आमी घालचो पावडर, आमी घालचें आर्टिफिशियल सर संगती घाम येताना उदक घाल्ल्या वेळार धुवन वतात. जेजूच्या पवित्र आत्म्याचो परजळ तोंडांत परजळत आसतना खंयचेय उदक घाम या खंयची सकत तो परजळ घाण व्हरूंक शकना. Jesus, touch Jesus each one of us Lord. हांगासर आसल्या हर एकल्याक की तूं आपोड समिया, अनभोग तूं करूंक दी, कृपा दी समिया. समिया जेसू तुजी सकत बळादीक थरान हांगासर वळून आसा देखून हांव तुका अर्गां दिता समिया. तुजो अनुभव थोड्यांक जावन आसा देखून समिया हांव तुका अर्गां दिता समिया. जीसस, पवित्रत्वाच्या सक्तेन समिया आमचें काळसां आतां बर समिया. आमच्या काळसाचेर आमचो हात दवरया आनी म्हणया, होली स्पिरीट आमच्या काळीज दुखांनी भरलां समिया. हें दूख सगळें काण सोड समिया. सर्गा वयली सकत आमच्या हर एकल्याचें काळजाची दूख ती निवारण दी. In Jesus name let there be inner healing to the all the participants, O Lord. हर एका व्यक्तीक आपोड समिया, आत्म्याच्या सक्ते आपोड समिया. हर एकल्याक तुज्या कृपेन आतां भर समिया. जडायच्या काळजांत खंती दुखीन हांगासर आयिल्ल्या हर एकल्याक तुका समर्पिता समिया. सर्गींच्या सक्ते आमचें काळीस बळादीक कर समिया. कंगाल जाल्ले आमचे विश्व समिया हर एके तुका समर्पिता समिया. आमचें काळीस, आमचें काळीस तूं आपोड समिया, आपोड. Receive the Holy Spirit. Touch each one of us, Lord. Jesus, touch each one of us, Lord. Receive the Holy Spirit. म्हूण पवित्र आत्मो आमचे सवें आमकां आपोवन आसा. आपणाक स्विकार कर म्हणून तो तुजे लागीं आनी म्हजे लागीं विचार नासा. म्हज्या काळजांत ये म्हूण सोम्या पवित्र आत्म्या लागीं आमी मागया. हांगासर आमी सगळां ओडल थावन बसोवन आसा ह्या पवित्र आत्म्याक अनुभव करच्या खातीर. पवित्र आत्म्या आमच्या हातांचेर तूं वळसवन वळय सोम्या. तुजी सकत आमच्या हातांनी केल्लें काम मुस्त बोटी सक्सेस जातेच ना सोम्या. रांदचें रांदप जावंक पुरो, हातांनी करचो दिसपडतो आमचो वावर जावंक पुरो. जाय तितलो वावर केल्यार फळ ना सोम्या. जीसस, ह्या सर तुज्या सिसांचेर तुज्या परजेचेर तुजी दया दाखोवन तुज्या आत्म्याची सकत हर एकल्याच्या हातांचेर ती ओडून दी सोम्या. आस्तावन आमी कोणायकी पुटलोवन धरता आसतना त्या व्यक्तीक पवित्र आत्म्याचे सक्तेचो आमच्या हाता मुखांत वळला म्हणून अनुभव जावंक कृपा दी सोम्या. आमच्या हातांनी हर एक वावर करता आसतना यशस्वी जावन हर एकल्याच्या शाबासकेक आमचो वावर पात्र जावं दी सोमिया. आमचे हात पवित्र आत्म्या तुका समर्पित हांव. तुज्या विशेष शक्तेन हे हात भर सोमिया. आमचे हात अस्कत जाल्या सोमिया. हातांत आमच्या दुडू ना सोमिया कोर्सूंक. ह्या हाताक तुज्या शक्तेन भरून आमचें कुटुंबाचें पोशण करूंक, संस्थे चलोवन व्हरूंक आमच्या हातांत जाय तितली समृद्धी तूं दी सोमिया. सर्गीचें सकत आमच्या हातांनी ती आतां ओडून दी सोमिया. आमी आमच्या भुरग्यां पासत वा इतरां पासत मागता आसतना ह्या हातांनी तुजें सकत ओडून ते व्यक्ती गूण जावन दी सोमिया. Give us the gift of healing o Lord. तुजी सकत आमच्या हातांनी आतां ओडून दी सोमिया आनी संपूर्ण थरान आमच्या हाता मुखांत्र सबारांक बरी भलायकी लाबून दी सोमिया. सबारांक आमी मागता आसतना तांकां शांती संतोश म्हणून दी सोमिया. आमचे हात येदोळवर एक सामान्य हात जावन आसले, सक्तेवंत हात कर सोमिया. सोमिया आमचे पांय तुका समर्पित सोमिया. अस्कत जावन पांयांच्या गांठींनी दूख आसा सोमिया, बोटांनी दूख आसा सोमिया, शिरांनी दूख आसा सोमिया. आमच्या कुडींत आसचें हर एक विश्व तुका समर्पित सोमिया. जेजू तूं पळयतात म्हज्या सक्तेन भरिल्लोय आनी हर एकलें की तुवें गूण केलें सोमिया. आनी हीच सकत आमकांय तुवें बसयली सोमिया. त्या सक्तेन हांगासर आसल्या तुज्या हर एका भुरग्यांक तूं गूण करून मागता सोमिया. Touch Jesus, Holy Spirit, touch each one of us Lord. हर एकल्यांक तूं गूण कर सोमिया. आमच्या बंधनाच्यो संकळ्यो सोमिया तूं मोन उडय सोमिया. हर एकल्यांकी आतां सुटका दी सोमिया. विविध पाड सवयांनी आमकां भायर येवंक मोन आसा जाल्यार सोमिया, भायर येवंक जावंकूच जायना म्हणल्या त्या व्यक्तींक तुका समर्पित सोमिया. मोबायलार या इतर रितींनी आमी विविध पाड सवयांक कोण पडल्या सोमिया. हर एकल्याक तुज्या हाताक हांव समर्पित सोमिया. Break the chains, O Lord Jesus. Let every bondages be broken in the name of Jesus. जेजूच्या त्या पवित्र आत्म्यान बसयल्ल्या त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्ते मुखांत्र हर एक तरेचे खोटे बंद पास सालुकाच्या दव्या अध्यान हत्तोमतने वाक्याच्या वाग्दाना काल पळया स्वरूप इचू आनी दुस्मानाचे सगळे बोळस पांय तळा मुस्तूंक हांवें तुमकां अधिकार दिला म्हणल्यार वाग्दाना काल हांगासर आसच्या हर एका व्यक्तीक माध्यमा मुखान पळोवच्या हर एका व्यक्तीक तुका समर्पित आसुया. यस कडेन सर सत्य सोमिया. तुज्या त्या पवित्र सर्गींच्या सक्तेन सोमिया सगळे त्या बंधनाच्यो संकळ्यो आतां मोन सोड सोमिया. ह्या सगळे सोमिया संपूर्ण तरेच्यो त्यो खोट्यो सक्त्यो सोमिया कोणाक पुरा दणसून आसा सोमिया सगळे आतां मोन सोड सोमिया. Jesus, Jesus, break every chains Lord Jesus. आत्म्याच्या सक्तेन सोमिया अनुभव जावंक कृपा दी सोमिया. कितें पुरा बंधनां जावन आसल्यान ह्या मागण्या जमतीक आयिल्ल्या हर एका व्यक्तीक सोमिया ह्या मागण्या समतेतावन भायर येत आसतना सोमया सर्गींचे तुजे सकत अनुभव करना त्याच सत्य मुखांत संपूर्ण तरेचे सुटका तूं दी सोमया. I surrender all the persons Lord. हर एकल्यांक तुका समर्पिता सोमया. माध्यमा मुखान पळोवच्या हर एका व्यक्तीक तुका समर्पिता सोमया. सोमया तुवें वागदान दिलें सोमया, ह्या घडी आमकां वागदान दिलें सोमया, बळवंत करतलो म्हणून वागदान दिलें सोमया. आज तुजीं भुरगीं आमी सर्वेस्परा तुज्या ह्या सक्रामेंता मुखार बसून हेंच आमी मागून आसा सोमया. आमकां बळवंत कर सोमया, आमकां बळवंत कर सोमया. Give us the strength, O Lord. आमची पातकां तूं आतां बक्षीस सोमया. आमकां तुजें उज्याचें स्नान तूं फावो कर सोमया. Jesus, Holy Spirit, पवित्र आत्म्या तुका आमी स्विकार करता. परत तशेंच श्वास काडून घेया. Breathe in Holy Spirit. Breathe in Holy Spirit. Breathe in Holy Spirit. मुकले आतां आमी हंताक मागण्या कमी या. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुता लागीं जेजू लागीं आमचें जडायेचें जूं हाडन आतां हरी एकल्याच्या मतीचेर समाधान देवय म्हण मागता. हालेलुया हालेलुया हालेला मा शकल बरा बरा बा हील बाबा हील रबा शकल बी अला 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 अला. Jesus fill us with your Holy Spirit, holy fire अत्रम ब्रश कला अला ला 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 बा हीला हीला हीला. हरी एकल्याचें टेन्शन, हरी एकल्याचे मोतीची विराराय, हरी एकल्या तयासचे असमाधान जेजूच्या नावान सालुकाच्या हातोत्तमताने वागदानाकाल पळया सोरोपानी इचू आणि दुस्मानाचे सगळे बळ पायान तळा घालून मस्त घावन तुमकां अधिकार दिता म्हणल्या सोम्या जेजूच्या वागदानाकाल हर एकले थंय आसचे मोतीचे बेजाराय आनी सर तरेचे असमाधान आतां जेजूच्या पायान तळा सरेंडर जावं दी आनी हर एकल्याक दैवीक आत्मो समाधान हाडणे दी म्हण मागता. मोगळा सोम्या जेजू समर्पण करता. सोम्या आमची कूड ती तुजें पवित्र मंदिर जावन मारपाट कर. हर एकल्याच्या कुडींत आसची पिडा शिडा, हर एकल्याच्या कुडींत आसची नानान तराची बंधना, गुण जायनातली पिडा सोम्या तुज्या त्या अमोलीक रक्तान धुवन नितळ कर. हर एकल्याची कूड तुजी थेंपल जावन मारपाट कर आनी हर एकल्याच्या कुडींत तुजो श्वास आनी तुजें पवित्र रगात वाळोवन दी सोम्या आनी हर एकल्याची कूड भलायके बरीत जावन मारपाट कर म्हण मागता. हालेलुया हालेलुया हीला बाबा हीला रा हीला रा होली आत्मने टच रा बरा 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 बा हीला बाबा हीला रा हीला रा हीला रा हीला रा हीला रा होली आत्मा ब्लेस रा बा ब्लेस रा ब्लेस रा ब्लेस रा हील बरा रा हील रा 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 हील तरा रा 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 शरा रा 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 हील मामा शरा ला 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 ला. जीसस टच रा बरा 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 बा हील बाबा ब्लेस रा ब्लेस रा break every chain Lord Jesus रा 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 पिडे शिडेचे बंधन जेजूच्या नावान ब्रेक जावं दी. अला अला शरा रा रा हील बाबा हील रा. Hallelujah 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 हरा रा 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 hallelujah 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 hallelujah. मंगळा सोमया जेजू समर्पण करता. सोमया मुखल्या दिसांनी आसचें येलिसांव सोमया जोगत्या व्यक्तींनी विसोन येवंक कुरपा तूं फावो कर. हर एकल्या थंय सोमया मतदान करचें तसलें बरें मन रस आनी हर एकल्याची जात भेद लेखिनासतना हर एकल्याक समान दृश्टेन पळोवन हर एकल्याची दुकां पुसचो हात जावन त्या व्यक्तींनी वावुरच्या पासत निस्वार्थ सेवा तांणी करच्या पासत त्या विंचून येवच्या मुखेल्यान थंय बरें मन रस सोमया आनी तांकां पवित्र आत्म्याचें मार्गदर्शन लाभय आनी तूं कोणाक विंचून येवंक आशिर्वाद सिसय सोमया तसल्या व्यक्तींनी विंचून येवन हर एकल्याची सेवा करूंक तुजो आशिर्वाद लाभय म्हण मागता. हालेलुया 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 मशखला बला बला बा हरे री री दी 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 हाला ला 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 मशखरा बरा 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 बा हिल मशखला कया ला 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 ला. हालेलुया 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 हरा रा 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 रा. हालेलुया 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 हालेलुया. काळ सांगता तुका अर्गां दिता, काळीज मोची तुका आस भेटयता. काळ सांगता तुका अर्गां दिता, काळीज मोची तुका आस भेटयता. आस भेटयता, आस भेटयता, आस भेटयता बापा आस भेटयता. आस भेटयता, आस भेटयता, आस भेटयता बापा आस भेटयता. काळजांत हांव तुका अर्गां दिता, जिवीत मोचें तुका आस भेटयता. काळजांत हांव तुका अर्गां दिता, जिवीत मोचें तुका आस भेटयता. आस भेटयता, आस भेटयता, आस भेटयता जेजू आस भेटयता. आस भेटयता, आस भेटयता, आस भेटयता जेजू आस भेटयता. काळजांत हांव तुका अर्गां दिता, सर्वस्व मोचें तुका आस भेटयता. काळजांत हांव तुका अर्गां दिता, सर्वस्व मोचें तुका आस भेटयता. आस भेटयता, आस भेटयता, आस भेटयता आत्म्या आस भेटयता. आस भेटयता, आस भेटयता, आस भेटयता आत्म्या आस भेटयता. सर्वेस्परा बापा सोमयान जेजू क्रिस्त आनी पवित्र आत्म्यान तुजें दैवीक हिलींग हर एकल्या थंय आतां देवून येवं दी. शांती समाधानाचें संतोषाचें जीवन जिवंक आशिर्वाद सी. लबक्षक्तनमायतला सर्वेस्पराच्या आशिर्वादान भरलेली कुटुंबां बांदून हाडूंक सर्वेस्परा हर एकल्या हर एका कुटुंबाक तूं आशिर्वाद सी म्हण मागता. शाला लुलुलेल्या ला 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 एकल्याच्या जिवितांत सबार तरांचे कश्ट आसात, निराशी जाला आनी सोमी म्हणटा ताका उठ म्हजे कुशीन तुजे दिश्ट परती आनी तुका हांव आज आशिर्वाद दिता. म्हज्या उदंड हातांनी तुज्या जिविताची हर एक बंधनां मोडून घालना तुजें जिवीत आशिर्वादाचें करता म्हण बसयता. लबक्थनाने ला ला ली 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 ला मा शरा रा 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 ही बाबा बा शरा रा रे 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 हिला बाबा हिला रा हिला रा हिला रा हिला रा बा हिला रा हिला रा हिला रा. शिरांच्या अस्कत काये वरवीं हातमय येवचे प्रॉब्लेम आशिल्ल्या व्यक्तीक सोमी जेजू हील करता. शबक्तनमाय शरा रे डी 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 डा हिला बाबा हिला रा हिला रा. होली आत्मा ब्लेस शरा ब्लेस शरा ब्लेस शरा. मायटी ग्रेस एरेत्र बारा होली पीस बारा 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 अभिषेक बारा होली वारा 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 वा होली वारा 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 होली वारा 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 येला वारा अभिषेक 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 अम्मला शक्तनाने चाला ले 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 ला रबक्थला माय शला ले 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 ला हिला बाबा हिला रा हिला रा हिला रा हिला रा. कोणाक पवित्र आत्म्याच्या अभिषेक पण अभिषेकपणाक आशेवन आसात आनी थोडे अडकळी आसात. स्वामी जेजू त्यो अडकळी काडटा आनी पवित्र आत्म्याचें बळादीक अभिषेकपण दिवन ताच्या सेवेक उपयोग करता म्हण बसायता. लबक्षक्तन मायतरा शुभाक थल मायशरा शबक थल मायशरा डी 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 हिला बाबा हिलरा हिलरा होली आत्मनी ब्लेशरा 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 सबार जाणां ताई शांती आनी समाधान स्वामी जेजू आयच्या दिसा फावो करता. आमेन. सगळं आमी दिमी गेल्या मगाच्यानो सुमयाचे आशिर्वाद आमी जोडून घेता आसतना जे कितें खालसा मनान ते सवा मागणी घेवन हांगासर आयल्यान परत सुमयेच्या पांयान तळ आमी समर्पण करया. जे कोणा खातीर मागोवंक जाय ह्या घडये विशेश तरान आमी मागया मगाच्यानो. हें वरास कुटुंबाचें वरास, त्या देखून पयल्यान पयलीं आमचें सगळें काम सुमयाच्या पांयान तळ आमी हाडया. आमच्या कुटुंबांतल्या हर एक संद्या गांवांत आसलीं परगांवांत आसलीं भुरगीं बाळां तरणाटे युवासन मालगडी खाजारी जोडी प्रायवंदा पिडेस्त भावना हर एकल्याकी सुमयेच्या पांयान तळ आमी हाडया. सुमी हांगा पोटच्या खातीर विशेश तरान ह्या घडी आमी मागया मगजनो. सुमेची सकत करपा तांच्या कुडीन वालच्या खातीर ह्या घडी विशेश तरान आमी मागया. हर एक ह्या भाव भयणीक आमच्या कुटुंबांतल्या हर एकल्याकी सुमयेच्या पांयान तळ हाडया. आमच्या कुटुंबांत कितें उणेपण आसा, पिडा आसा, समस्या आसा, सगळे गुण जावच्या खातीर विशेश तरान सुमया कडेन आमी मागया. सुमयेची सकत खाकोल तो वालच्या खातीर ह्या कडेन आमी मागया. सगळ्या संवसारा खातीर मागया. सुमयाची जिवंत क्रिस्ताची शांती समाधान सगळ्या संवसारार वस्ती करच्या खातीर प्रत्येक जण आमच्या भारत देशांत आमच्या राज्यांत वस्ती करच्या खातीर आमी मागया. हे लोळत आमी आयकलें मुखल्या दिसांनी चुनावन आसा, बरें मुखेली उदेन येवच्याक, एक बरो सरकार अस्तित्वाक घेवच्याक, लोकांचें बरेंपण जावच्याक, हर एका लोकांच्या गरजा पावच्या तसलें सरकार अस्तित्वाक घेवच्याक, बरें मुखेली उदेन येवच्या खातीर आज आमी विशेश तरान आमी मागया मगाचें हे चुनावाने खातीर आनी हर एका लोकान तांचो मत दिवच्या खातीर उजवाड सुमी नाका लाभोवच्या खातीर आमी मागया. आमच्या लागीं कोणें मागोवंक सांगलां, कोणा मागता म्हूण बसयलां तांचे खातीर आमी विशेश तरान आमी मागया. तांचेर सुम्याची आशिर्वादां वालच्या खातीर आमी मागया. मुखल्या दिसांनी धवे क्लासीचे PUCचे रिजल्ट येवंक आसा. आमच्या भुरग्यांनी आशिल्लें एक बरें फलितांश तांकां लाभच्याक, त्या मारीपात फुडें एक बऱ्या फुडाराक तांणी मॅट काडच्याक फुडें समगो सुमी तांकां अभिषेक करून दी म्हणून आमी मागया मगाच्यानो. सुमयाची सकत तांचे ते वाळोवन दी म्हणून आमी विशेश तरान आमी मागया मगाच्यानो. कोणें आमचे लागीं मागूंक सांगलां तांचे खातीर आज आमी विशेश तरान मागया. प्रत्येक जावन एक जोडें आज तांच्या लग्नाचो दिवस आचरण करता, ह्या जोड्या खातीर आमी विशेश तरान मागया. तांच्या कुटुंबा खातीर भुरग्या बाळां खातीर विशेश तरान आमी मागया मगाच्यानो. एक तरणाटो ताचे खाजरी जिवीत मोर्च्या स्थितीक पावलां. आतां ताका ताच्या जिवितान आनी केल्लें सूख ताका समजल्या, बावरता थंय परत तो फाटीं परतला. थंय काजारी जिविताक उरयसी म्हणली आशा आसा, रडटा तो मागोवंक सांगलां हांवें ताका, आमी मागता म्हूण ताका बसयलां. आज ह्या तरणाट्या खातीर ताच्या व्हंकले खातीर विशेश तरान मागया आनी तांचे खाजरी जिवीत उरच्या खातीर प्रत्येक जावन त्या व्हंकलेच्या मतीक उजवाड मेळच्याक आनी ताणें ह्या तरणाट्या बगसून परत ताच्या जिवितान घेवन तें लग्न जिवीत उरोवंक ताणें प्रयत्न करना आसा, तें उरच्या खातीर आज आमी विशेश तरान मागया मगजन, विशेश तरान मागया मगजन. आनी एक चली काजार जालां, गर्भेस्त जालां, पूण तरणाटो म्हणटा म्हजे वरवीं न्हय अशें जायते संगते घुस्पट गोंदळ ह्या काजारी जोड्याचे जिवितांत आसा. तांच्या मदें कितें घुस्पट गोंदळ ताचो सरको जावच्याक समी हर एकल्याच्या मतांक उजवाड दिवच्या खातीर आमी मागया मगाच्यान. विशेश तरान त्या सगळ्या दोन कुटुंबां खातीर विशेश तरान आमी मागया मगाच्यान. तुमचे लागीं वैयक्तीक तरान कोणें सांगलां तांचे खातीर आज आमी विशेश तरान मागया. पिडेस्तां खातीर, प्रायवंता खातीर सम्याची गुण करची सकत विशेश तरान हर एकल्या ते वालच्या खातीर आमी मागया. आमचे दोनी हात आमी ह्या भोव पवित्र क्रमांत आमी उबारया मगाचें. प्रत्येक जावन आज आमच्या मंगळूर DSCक ते एक जण तरणाट्यांक ह्या जागी दीक्षा लाभल्या. आमच्या मंगळूर DSCंत ह्या जागी ह्या जाग जावन ते सेवा दिवंक फुडें सरल्यात. ह्या तरणाट्यांक ह्या तेगां तरणाट्या ह्या जागांक सुमी अभिषेक करून दी. आमच्या मंगळूर DSCन ताची सेवा करून तांकां उर्बेस्त करून दी, तांच्या पवित्र कृपे देणे तांकां भरून दी म्हणून परत आमी ह्या तेगी नव्या ह्या जागां खातीर विशेश तरान ह्या घडये तांच्या कुटुंबा खातीर आमी मागया. ह्या कुटुंबान त्यागांक समर्पण केलें, ह्या कुटुंबा खातीर आज आमी विशेश तरान मागया मगाचें. मागया मग आमच्या गवळी बापां खातीर, आमच्या याजकां खातीर, धार्मीक भाव भयणी खातीर, हर एका लायक मुखेल्यां खातीर आमी मागया. सुमेचे आशिर्वाद सकत वालच्या खातीर पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारया मगाच्यान. ह्या घडये पवित्र आत्म्याची कृपा सकत वालच्या अभिषेक जावच्या खातीर आमी मागया मगाच्यान. भावार्थान फातीन आमी मागया. आमकां विशेष तरान सुमयेच्या पांयान तळा समर्पण करया. पवित्र आत्म्याची सकत कृपा आमच्या थंय वालचे खातीर येदोळत आमच्या भावान आमकां पवित्र आत्म्याक आमचे भितर घेवन पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन आमच्या कुडीचो हर एक भाग ताणें अभिषेक करूंक आपडोवंक सक्तीन भरूंक ताणें मागलें. परत त्याच पवित्र आत्म्याची सकत करपा आमच्या सगळ्या कुडीन आमच्या कुडीच्या हर एका शिरा शिरांनी वालच्या आमच्या जिवितांत कितें बरेंपण जावंक जाता सगळें आमकां लाभच्या खातीर अभिषेक पण जोडच्याक आमी ह्या कडेन आमचे दोनी हात आमी उबान पवित्र आत्म्याची सकत करपा वालच्या खातीर सोमया कडेन ताच्या पवित्र आत्म्याक आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमी मागिल्ल्या हर एका व्यक्तीचेर हर एकल्या हर एकले ते वालच्या कडेन विशेष तर आमी मागया मगाच्यान. मागया भावार्थान पातयेन आमी मागया मगाच्यान. ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿರಿ, Holy ಅಭಿಷೇಕ Spirit, come. ಮಾಡಿರಿ, Anoint Jesus. ಅಭಿಷೇಕ Anoint Holy ಮಾಡಿರಿ, Spirit. Anoint. ಅಭಿಷೇಕ Come, Holy ಮಾಡಿರಿ, Spirit, touch. ಪರಮ Touch me, your mighty power ಪಾವನಾತ್ಮನೇ flow. ಅಭಿಷೇಕ Come, Holy Spirit, come. ಮಾಡಿರಿ, Jesus, pour out your ಪರಮ Spirit, Lord. Jesus, pour out your Spirit, Lord. ಅಭಿಷೇಕ Anoint Jesus. ಮಾಡಿರಿ, Anoint Jesus. ನಿನ್ನ Touch, ದಿವ್ಯ Lord. Touch, touch, ಪ್ರೇಮದಿಂದ Lord Jesus. Heal, ಅಭಿಷೇಕ heal, Lord ಮಾಡಿರಿ, Jesus. May your mighty power flow, ಲೋಕವನ್ನು Jesus. Touch, ಜಯಿಸಲು Lord Jesus. Touch, ಅಭಿಷೇಕ touch. Heal, Lord ಮಾಡಿರಿ, Jesus. Heal, Lord. Heal, ಪಾಪವನ್ನು Lord. May the ಜಯಿಸಲು healings take place, Lord ಅಭಿಷೇಕ Jesus. Touch, Lord ಮಾಡಿರಿ, Jesus. Touch, Lord Jesus. ಶುದ್ಧನಾಗಿ Touch, Lord Jesus. ಬಾಳಲು Touch. ಕಲೆ ಬಂದ್ ಅಭಿಷೇಕ ಪಸಂದ ಒತ್ತೆ ದಾವಣಿ ಸೌಮ್ಯ. ಆಪೋ ಸೌಮ್ಯ, ನಿನ್ನ ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮನ ಶಕ್ತಿಯನ್ನು ಆಪೋ ಸೌಮ್ಯ. ಅಭಿಷೇಕ ಸೌಮ್ಯ, ಅಭಿಷೇಕ ಸೌಮ್ಯ. ತಪ್ಪಲಿ ಧಾರಾಂತಿ ಒತ್ತಿಗ ಸೌಮ್ಯ, ಒತ್ತಿಗ ಸೌಮ್ಯ, ಒತ್ತಿಗ ಸೌಮ್ಯ. ಜೀವಿತಕ್ಕೆ ಧಾರಾಂತಿ ಒತ್ತಿಗ ಸೌಮ್ಯ. ಕೈ ಸರ್ಕಾರೋ ಕಸ ನಿನ್ನ ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮನ ಶಕ್ತಿ ಉಸ್ವಾದಿಸು. ರೋಗ ಅಭಿಷೇಕ ಸೌಖ್ಯ ಸೌಮ್ಯ. Touch, ವರಗಳಿಂದ Lord Jesus. Pour out your ಅಭಿಷೇಕ spirit, Lord. Pour out your spirit, Lord Jesus. Bless, ಸೈತಾನನ Lord. Bless, Lord ಗೆಲ್ಲಲು Jesus. Bless, Lord Jesus. ಅಭಿಷೇಕ Bless, Lord Jesus. ಮಾಡಿರಿ, May your mighty power flow, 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 ನಿಮ್ಮೊಂದಿಗೆ flow, Jesus. ಬಾಳಲು Touch, Lord Jesus. Touch, touch, ಅಭಿಷೇಕ touch, Jesus. ಮಾಡಿರಿ, Anoint Jesus. Anoint Jesus. ಅಭಿಷೇಕ Anoint Jesus. ಮಾಡಿರಿ, Anoint Jesus. Anoint Jesus. ಅಭಿಷೇಕ Jesus. ಮಾಡಿರಿ, Jesus. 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 ಅಭಿಷೇಕ Jesus. Pour out your ಮಾಡಿರಿ, spirit, Lord Jesus. ಅಭಿಷೇಕ Jesus. Pour out your ಮಾಡಿರಿ, spirit, Lord. Pour out your spirit, Lord. Bless, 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 Lord Jesus. ಅಭಿಷೇಕ Bless, Lord Jesus. Bless, ಮಾಡಿರಿ, Lord Jesus. Bless, Lord Jesus. May your mighty power flow, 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 Jesus. ಅಭಿಷೇಕ Touch, Lord ಮಾಡಿರಿ, Jesus. Touch, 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 ಅಭಿಷೇಕ touch, Lord Jesus. ಮಾಡಿರಿ, ಆಶೀರ್ವಾದ Jesus. ಅಭಿಷೇಕ ಆಶೀರ್ವಾದ ಮಾಡಿರಿ. ಆಶೀರ್ವಾದ ಆಶೀರ್ವಾದ. Thank you, thank you. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Praise you, Jesus. Anoint you, Jesus. Thank you, thank you, Lord Jesus. Thank you, thank you, Lord. Praise you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Praise you, Jesus. समयाचे आशीर्वाद जोडूंक आमकां आमी तयार करुया. गवया गीत येद्या व्हडा साक्रामेंतान. येद्या व्हडा सक्रामेंता सस्तांग नामान करुया, पुर्विल्या त्या रुपा बोतला नव्यो रिती आगर्या, सलवोन वेच्या उस्तुत्विस्या भावार्थाचे बोल दिव्या, ससे बापा तशीच पुता उल्हासाने स्तुती सा, पृथ्वी महिमा सस्ता सस्ता एका स्थाळ्याक दर्शिता, तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमीना वार्ता. आमेन. प्राप्तया सर्पद्वेदरा ससनाच्या देवा, आम्ही तुझी आसक्त भुरगीं तुझ्या मुखार सरपडल्या वाचता आमच्या काल सामानाचे अत्रेक तूं मानून घे. आमच्या जिवितांत तुझे हाजरपण सदांच आमी बघूंक आनी तुज्या त्या जिवंतपणाच्या आजारपणा मारिफात आमचे जिवीत तुज्या कृपेन बरोवंक आनी त्या मारिफात आमच्या जिवितान आमी हर एका दिसा बरें बन सोडूंक आमकां कृपा दी. विशेष तरून आज तुज्या पांय तळा समर्पण केल्ल्या हर एक आमच्या भावांक भयणींक आमच्या कुटुंबाक तूं अभिषेक कर तुज्या सक्तेन बर आनी त्या मारिफात सदांच आमी तुजे थंय त्या भावार्थान वाडोवंक आमकां कृपा दी. जो जियेत आनी राजवर चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन.